भटकपी कुत्र्यांच्या हल्ल्यात फोण्या वाठारांत 1.5 वर्षाच्या चलयेक दुर्दैवी मरण. ती एक आणि दोन ही तर कमीत कमी 5 ते 10 कुत्रे आशिल्ले. भटकपी कुत्र्यांनी ताचेर हल्लो करून तातूनच ताका मरण आयले. भटकपी कुत्र्यांच्या हल्ल्यात फोण्या वाठारांत 1.5 वर्षाच्या चलयेक दुर्दैवी मरण. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण अनाबिया शेख हे 1.5 वर्षाचे चली तळे दुर्गावाड फोण्या हांगा आपल्या मामाल्या घरा रावपाक आयिल्ले. आज सकाळी घरातल्यांची नजर चुकोवन ते घरातल्यान भायर सरले. त्याच वेळार भटकपी कुत्र्यांनी ताचेर हल्लो करून तातूनच ताका मरण आयले. सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण हल्लो करपी एक आणि दोन ही तर कमीत कमी 5 ते 10 कुत्रे आशिल्ले. फोण्या वाठारांत अशा भटकपी कुत्र्यांक लागून शेल्टर वेवस्था अजून चालीक लागची आसा. नाजाल्यार खंय तरी हे कुत्रे त्या शेल्टरान आसता आशिल्ले आणि जी दुर्घटना घडली ती घडची नाशिल्ली म्हण लोक उलयतात. तळे दुर्गाबाट वाठारांत कुत्र्यांची मोठ्या प्रमाणात वाड जाल्या आणि ती खंय तरी थंय उडयल्या कचऱ्याक लागून अशें स्थायीक उलयतात. भटकपी कुत्र्यांचे हल्ले आणि ताका लागून लोकां मदीं बरीच भिरांत वाडत आसा. प्रशासनान हाची दखल घेत त्या संबंधान ठोस उपाय काडचो म्हण लोक मागतात. कितें घडलां तें सामकें वायट. कित्याक इतलें ल्हान भुरगें आनी अशें जावप म्हणल्यार सामकें मनाक सामकें दुख्ख जालें. सकाळ फुडें आयकना फुडें सामको हांव उठलां सामको धांवडेलो. कित्याक इतलें आमी म्युन्सिपाल्टी भयंकर प्रयत्न करतात. आमी जे पीपल फॉर एनिमल तांकां हें करून कुत्र्यांक तूं कितलें म्हण कुत्र्यांक व्हरतलो. तूं पळयत जाल्यार एक रानकिनी कुत्रे पळोवपाक मेळटा. थंय जशें एक ग्रुपान अशे कितले 15-20 कुत्रे तूं पळय. सबंद म्युन्सिपाल्टी एरिया आमचे प्रयत्न हे चालू आसात. आमी कितें करता तें पीपल फॉर एनिमल ते मदीं जाता तांकां ते व्हरता स्टॅलायज करता परत हाडटा त्याच जाग्यार हाडून सोडटा. कळ्ळें न्ही. आनी तांकां खंय कांयच करूं मेळना अशी परिस्थिती आमची जाल्ली आसा. पण हे लोक पळय थोडे मेळत थंय तांकां जेवण बिवण घालता पळय हें बंद जावपाची गरज आसा दिसता तुका. दिसता कितें जाणा अशें जातकीर कितें जाता तांकां कितें जाता कोणी येता पळय तो ताका जेवण घालता तांकां घालता पूण 1-2 दीस ते उपाशी उरत न्ही ते मागीर आळवता. कित्याक सेम परिस्थिती आमच्या राजांगणा सायडीक जाल्या. अशे 4-5 भुरग्यांक तेणें अशें हें केल्लें आसा घास काडलेले आसा कुत्र्यांनी. सो आतां ह्या एरिया तांकां आतां रक्ताचो वास लागला आसतलो. सो कितें प्रिकॉशन तुमी घेतले काय म्हणटा म्युन्सिपाल्टी आतां आनीक कोणाच्या भुरग्यांचे आतां एटॅक करूं शकता तेणी परत. आतां उपाय म्हणल्यार तोच न्ही. आतां पीपल ते कुत्र्यांक व्हरता न्ही ते ड्रायव हे चालूच आसता. सो तुमी इमिडिएट तांकां व्हरपा हें करता. कचऱ्याक लागून कुत्र्यांक चड जाल्या. सगळे फोण्याचे म्हाका दिसता अशें दिसता की फोण्याचे कुत्री सगळे हांगा म्युन्सिपाल्टी कचऱ्याक लागून हांगा बांदलेले आहा. आनी आख्या वाड्यार रातची आतां भुरगीं आतां कामाक आमची वचपी भुरगीं रातची येता टूल येता आसतना फाट लागतात तांकां. पयर आतां एक भुरगो आनी एक भुरगो पडोन तो पांय मोडून गेलो तो. अशें खूब सगळे कुत्री खूब जाल्या. अशें कितें जाता आमी हांगासर हे वयर खंय आमी ड्राय वेस्ट कितें चुट्टा बिट्टा तशें कितें हाडून थंय उडयतात. पूण जे वेट वेस्ट आहा न्ही कोणी येता स्कुटीन काडटा उडयता हाडटा पोती भरता थंय उडयता. कितले फावटी क्लीन करपाचें. आमची ड्रायव आसता चालू आसता जे आमचे वर्कर काम करता पळय न्ही आमी डोर टू डोर कलेक्शन जे कितें म्हणटा ते कंप्लेन करता न्ही ते हें करतात कळ्ळें न्ही. ते वेट वेस्ट पूण हाडटा येतना स्कुटीन येता आनी थंय काडून उडयता पळय वेट वेस्ट ते उडयतात. ताका लागून ते अशी वयर आसा वयली गजाल कोणी काडटा उडयता अशें. लोकांनी करची न्ही म्हणून. आनी कितें आहा फक्त उडयता ताका लागून कुत्रे चड येता तेन्ना स्पेशली ते कॅमेरा घातल्या बरें. कॅमेरा ऑलरेडी कॅमेरा घातल्या थंय पंचायत एरिये लेटर दिवपाचें की तांचे भाड्यान बी कोण लोक रावता पळय तांकां सांगपाचें की मातशें हें करपाचें बंद करा म्हणून. कित्याक हांगा सामकें हॉरिबल जाला आनी वाटेर वतना सुद्दां स्कुटरीन बी ते कुत्रे आसा ते तांकां जंप करून उडयता. एक कार वता जाल्यार कारीक वचपा दिना. आमकां ते रस्त्यार जाता आनी कानार आयकूं येता की कुत्रे सगळे दारान सामके भरपूर घेवन जाता. मातशें एक माजराक आनी कितें दवरना ते. पयलीं प्रथम ही खरी दुखद घटना जाल्यार की ल्हान भुरगे जे आसा ताका अशें स्ट्रे डॉग्सान अशें सगळें हांगा सांगताले की ताका स्ट्रे डॉग्सान अटॅक करून ते आतां एक्सपायर जाले. खूब दुखद घटना. आमचे कंडोलन्सीस फॅमिली बरोबर आसा. आनी म्हाका दिसता की हे स्ट्रे डॉग्साचे हांव चॅपन आसतना आमी हांगा गोवा डेरी कडेन थंय आमी एक एनिमल झुडो जागो हांवें स्वता लेटर केल्लें मिनिस्टर फॉर एनिमल हजबंड्री निलकंठ हळर्णकाराक की आमकां थंय जागो दिवचो. आनी त्या प्रमाणे प्रोसेस चालू आसा ते. आनी थंय जागो दिवन आमी एक डॉग शेल्टर घालून थंय आमी सगळे जे कुत्रे हांगा आसा फोण्या सिटी भितर तांकां थंय व्हरून स्टरलायज करपाचें आनी तांकां सगळें वॅक्सिनेशन करून
तांकां वेगळे कोण ट्रिटेड डॉग आसा तांकां वेगळे दवरपाचे आनी कोण स्टरलायज करून तांकां वेगळे दवरपाचे, मिक्स करपाचे ना अशें आमी सगळें ते प्लॅन केल्लो. आनी तो जागो हांव स्वता वचून हांव जेई बीन वचून आमी थंय मेजर केल्लो आनी त्या प्रमाणे हांवें पत्रय बरयलां आनी ते अजून पर्यंत आमकां ती जागा मेळपाची आसा. आतां हांव परत एकदां ते आमी फॉलोअप चालू आसा आमचें. ती समज जागा मेळ्ळी जाल्यार सगळे हे डॉग जे आसा तेंचे कुत्रे जे आसा सगळे तेंची बरी काळजी आमी घेवपाक पूर्ण मुन्सिपालिटी घेवपाक म्हणजे आमी प्रयत्न करतले. ते सांगू की तुमी दुसरें म्हळ्यार की जेवण खंय खंय वाडटा, पूण म्हाका दिसता तांकां एक डेजिग्नेटेड एरिया आसची तांकां जेवण वाडपाक सुद्दां आनी एक डेजिग्नेटेड एरियानूच तांकां दिवचें कुत्र्याक की की ते उपाशी आसता. थोडे बरे डॉग आसता ते दोनूय आसता, पूण कुत्र्याचे सुद्दां तांकां उपाशी उरता तेन्ना एग्रेसीव जाता. सो म्हाका दिसता तांकां सुद्दां एक खंय तरी डेजिग्नेटेड एरिया आसची आनी जेणे करून थंयच तेणी त्या लोकांनी सगळ्या लोकांनी त्याच डेजिग्नेटेड एरियान तांकां जेवण दिवचें. ही खूब दुर्दैव घटना जाल्या. खूब आमकां वायट दिसलां की आतां चॅरपर्सनूय आमचे आसा आनंद नायक आनी हांगा खूब ते ल्हान चली ते आमी पळयले आतां तेजे फोटोज सुद्दां सगळे. पूण आतां ताका हांगा येला पोस्टमॉर्टमाक येला. आनी परत एकदां म्हाका दिसता आमचें स्टरलायझेशन चालू आसा. आमचे पीपल फॉर एनिमल ते व्हरता स्टरलायज करता, तांकां वॅक्सिनेशनूय चालू आसा, तांकां मुन्सिपालिटी पेमेंटूय करता. पूण हें एक पावल फुडें वचून आमी थंय घालपाक सोदताले सेंटर आनी तें अजून प्रोसेस चालू आसा. ते म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एनिमल्स म्हणटा हेणी समज आमकां ही जागा बेगीन दिली जाल्यार आमी थंय बरें शेल्टर घालून हे सगळे कुत्र्याक आमी थंय तसोच ते कॅप्टिव्ह उरतले ते भितर. कॅप्टिव्ह दवरपाक मेळना. गायडलायन्स जे आसा तांकां कुत्र्याक कॅप्टिव्ह दवरपाक मेळना. कुत्र्याक व्हरून वॅक्सिनेट स्टरलायज करून परत आसा त्या जाग्यार सोडचें पडटा. कॅप्टिव्ह दवरपाक कशें अलावड ना. सो एकूच कितें जाता तेंची थंय प्रॉपर कॅर घेवन थंय मागीर बरें कॅर घेतलें तांकां स्टरलायज केलें मागीर एग्रेसीव म्हणजे मागीर तांकां प्रॉपर आमी ट्रिटमेंट दिवपाक शकता. म्हणून तशें आमी तें केलें. जागोय आसा थंय आमी पूर्ण लावन मेजर केल्लें आमी. पळयात आतां ते आमी रोखडेच अशें फुडें घडचें न्ही म्हणून आमी म्हाका दिसता फोंडा मुन्सिपालिटी आमी कावन्सिलर आपूण मिटींग आपूण चॅरपर्सनाक हेजे परत एक विचार करून परत एनिमल हजबंड्री मिनिस्टरा कडेन आनी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आसा रमेश नायक आसा ते खूब तेणी फाटल्याक केल्लो हेजो मेजो ते फायल हेजो जागो दिवपा खातीर. ते आतां परत आमी फॉलोअप करून ते कशें आमचे आयले जाल्यार आमी फुडें आमच्या हातीन येतले आनी आमी ते करपाक शकता. नमस्कार, आमी आसा सध्या फोण्या आनी फोण्या अशा पद्दतीची एक दुर्दैवी घटना घडली. ती म्हटल्यारूच 1.5 वर्साच्या भुरग्याक मरण आयलें. डॉग जे आसा जे स्टे डॉग जे आसा हे हेवटेन तेवटेन फोण्या वाठारांत भोंवता आसतना आमकां दिश्टी पडटा. हे जे स्टे डॉग जे आसा हे भरपूर प्रमाणांत फोण्या वाडलेले आसात. त्याच पद्दतीन जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या भुरग्यान माणकुल्या भुरग्यान सारको संवसार सुद्दां पळोवं नाशिल्लो आनी ताका आयज दुर्दैवी मरण आयलें. सो ह्या गजाली कडेन आमी पळयता आसतना डॉग शेल्टर जावचें म्हणून फाटले जे चॅरपर्सन आशिल्ले रितेश रवी नायक हाणें खंय तरी फायल मूव केल्ली. हो प्रोसेस जो आसा हो एनिमल हजबंड्री मंत्री निळकंठबाब हळर्णकर हाजे कडेन बी प्रस्ताव पावल्लो. पूण म्हाका दिसता ताणें ही फायल ओपन करून पळोवंक ना काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. सातत्यान फोण्या साकून पत्रकारांनी हो विशय जो आसा हो हायलायट केल्लो आसा. पुणून म्हाका दिसता खंय तरी कोणाचेच हेजेर लक्ष ना. पुणून जेन्ना आमी पळयता आसतना अशें पळयतात की जेन्ना एक माणकुल्या भुरग्याचेर आयज तेणें एटॅक केलो आनी माणकुल्या भुरग्याक मरण आयलें. आमी जायते बीन हांगासर अशेंय बीन पळयतात जे प्रेमी जे आसा जे डॉग प्रेमी आसूं मागीर अशे जायते तरांचे प्रेमी आसा. पूण हे जे हांगासर येतात आनी रस्त्यांचेर तांकां जी आसा ही खाणां घालतात. एक दीस घालतात, 2 दीस घालतात. आमी म्हणनात की सगळेच जाण त्या पद्दतीन तशें काम करतात. पूण थोडे अशेय बी आसात जे प्रामाणीकपणान तेंची सेवा करतात. पूण थोडे लोक मात अशे येता हांगासर की येतात बिस्किटो उडयतात रस्त्यांचेर. तांकां मागीर एक्सिडेंट जाता काय कितें जाता हें पडलेलें ना आनी मागीर ते चल्ले एक रील करतात आनी मागीर ते आपले वाटेन वयतात. पूण खंय तरी जेन्ना ह्या डॉगांक जे स्टे डॉग जे आसा हांकां जेन्ना खऱ्या पद्दतीन जेन्ना खाणाची गरज आसता तेन्ना मागीर हे अशा पद्दतीन हमलो करता लोकांचेर. सो हें खंय तरी एवॉयड जावचें आनी हेजेर जे कोण अशा पद्दतीची खाणां जी आसा हाडून घालतात हांकां खंय तरी मर्यादा आसची. नाल्यार एक तर खंय तरी एक डॉग शेल्टर उबारून
हेंकां एका जाग्यार दवरचे, हे सगळे जे डॉग जे आसा हेंकां एका जाग्यार दवरचे आनी हे जे प्रेमी जे आसा, जे डॉग प्रेमी आसूं हांकां थंय व्हरोन थाण घालपाक तांकां बरें पडटलें. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.